Tulang leher. Makan leher. Lu apa itu leher? Nah. Makan leher. पालखी उत्सव या उत्सवाच्या निमतान आज सगळे ग्रामस्थ सगळे भक्तजन या पालखी बरोबर हंगा आसा। ही पवित्र पालखी आज सगळ्या खोर्जुयान भोवतली, सगळे आमचे महाजन आसा त्यांच्या दारान वचून ही पालखी वयतली आणि सगळे आमचे भक्त जे आसा ते तिचो आशीर्वाद घेऊन आपणाची जी वटी आसा ती देवीक अर्पण करतली। 3 तारखेर आमच्या देवळान गणपतीची स्थापना झाली आसा आणि त्याच्या नंतर ही धार्मिक कार्यावळ सुरू झाली आसा। ही धार्मिक कार्यावळ सगळ्या ग्रामस्थाच्या मना काळजांत इतली रुजलेली आसा की सगळे ग्रामस्थ जे खोर्जुयान आसा, जे खोर्जुया भायर आसा, ज्या खोर्जुयाचे जो सगळ्यो धुवो आसा त्यो सगळ्यो धुवो भाचे भाच्यो सगळ्यो हांगा ह्या पालखी उत्सवात सहभागी झाले आसा। ही पालखी आज पोडवासून चालू झाल्या, आता आम्ही आसा देव साकळेश्वराकडे आणि साकळेश्वराकडसून ही मुखार वचून कुशा गावान वयतली, थंय राष्ट्रोळीकडे भेटले, सगळ्यांच्या दारान वचून ही पालखी सगळ्यांक आशीर्वाद दितली, सगळ्यांचे जे अर्पण करपाचे आसा ती देवीक अर्पण जातले आणि अशा रितीन हो पालखी उत्सव आमचो सुरू जाता आणि फाल्यां देवीचो वाढदिवस आसतलो आणि त्याच्या मुखार सांस्कृतिक कार्यावळी जातल्यो, ज्या कार्यावळीन सगळे वाटेकार जातले। तर आज आम्ही सगळे वडा उमेदीन वडा खोशेन वडा भक्ती भावनेन हो पालखी उत्सव मनयता। सगळ्या खोर्जेच्या लोकांक पालखी उत्सवाच्या निमतान आम्ही परबी भेटयतात। देवस्थान समितीचे अध्यक्ष सुदेश दिवकार आमच्या बरोबर असतात, त्याचबरोबर या ग्रामस्थाचे जागृत देवस्थान ज्यांचं होसार येता वालेश्वर ते महादेव पणजीकर आणि साकळेश्वराचं जे अवसार येतात ते निलेश कोळे आमच्या या पालखी बरोबर समज या दिसभर ते बरोबर असलेले, सो जेचे करून एक लोकांक एक श्रद्धा, एक देवा बद्दलची श्रद्धा भक्ती, हे भक्तीमय वातावरण आज खोर्जे वाठारांत निर्मित जाल्ले आसा। परतून एकदा सगळ्या लोकांक या पालखी उत्सवाच्या निमतान आणि फाल्यां जो वाढदिवस आसा त्याचे सगळ्यांक आम्ही हुनहुनीत परबी भेटयतात। हांव महादेव पणजेकर, हांगा आमच्या गांवान आयज सुंदरी देवीची पालखी आहा। ही वार्षीक पालखी आहा, ही सगळ्या गांवान भोंवन प्रत्येकाच्या दारान भोंवता आनी प्रत्येक घरान आपली एक एक वटी घेवन तेजी आशीर्वाद घेता। म्हजें नांव निलेश कोळे। आयज आमची सातेरीची पालखी आख्या गांवांक भोंवतली आनी घरा घरांनी ती वटी घेवन आमी परत आसा तशें 2-2.5 म्हणल्यार देवळा कडेन वयतले
आनी ती पर सांची चार ते साढ़े चार परत भर सरतली आनी आमच्या गावान कोडवा गावान आख्या घरा घर भोवतली देव बरे माझे नाव सीता गरवाडेकर हांव खोर्जा रावता आमची सातेरी देवीची पालखी आसा आनी वर्सान वर्स आमी सकाळी फुडें सगळीं बायलां आमच्या पालखी वांगडा आमी वय वयता वयता आमचे सिने पार मातशें पावन येता आमचे दुसरे सिने पावन येता आमी आनी तशीच आमच्या मागीर सांजे आमच्या खोर्जा गांवांत सगळ्याक भोंवता पालखी आनी बरें दिसता आमच्या पालखी अशेंच वर्सान वर्स देवी कडेन आमकां मागता आमच्या आमच्या हे कार्य आमच्या आरोग्य सगळ्या भुरग्यांक आरोग्य दिवचें बरें अंबिका पोळे आमी धा जाणांचे आशिर्वाद देवाचे कुर्पेन ही चौगां मदले अशीन आमी त्यासांव करून सर्वयांक सूख मागपाची कितें गांव खोर्शांक जाता म्हाका तेन्ना ल्हान व्हड आहा पळय तेंकां आशिर्वादान व्हड करपाची कळ्ळें आनी जायना म्हाजे कडेन वार्शीक पालखी उत्सव आसलो पालखी येयली आमी पुजा केली पालखीची मोटी भरली आनी कितें मागलें देवी देवी कडेन सगळे आमची फॅमिली आहा म्हजे भुरगे पाळा तांकां बरें आरोग्य दी तेजें शिक्षण बरे भशेन जावनी म्हणून आनी सगळ्या लोकांक बरें आरोग्य समृद्धी दिवची सगळ्या आयज फाल्गुनी एकादस आयज आमच्या सातेरी देवस्थानची कोरजुव्या हांगासर पालखेचो उत्सव जाता आनी ह्या निमतान सगळे ग्रामस्थ एकठांय येवन सुरवातेक पालखेची आरती केली गेली वयता मागीर ओटी जे देवकृत्य आसता तेय केले गेले वयता आनी मागीर संपूर्ण ग्रामस्था सयत पालखी आमी अख्ख्या कोरजुव्या गांवांत भरून हाडटा आनी सांजच्या वेळार परत आमची देवस्थाना कडेन पावन ताची सांगता करता तसोच फाल्यां तारीख 6 ह्या दिसा आमचो वाडदिवस आसता आनी तो फाल्यां वाडदिवस आमी मोठ्या संख्येन साजरो करतात तेन्ना मागता सगळ्या ग्रामस्थांक तशेंच इतर गोंयकारांक की फाल्यां आमच्या वाडदिवसाक सगळ्यांनी मुजरत हाजिरी लावची आता ओटी पण आता थोडी ओटी द्या
बरत वाटा वटे सदर बर वटे मोदे पांच साल आ एक एक जाले तांदूळ अशें दवरलां एक एक दवरी ना भितर दवरलां एक आसा तेन्ना पांच फावटी घालता सातेरी देवीची आयज पालखी आहा आज पालखेक लागून आयज आमचो सगळे भक्ती भाव सगळे जमलेले आहा आनी आयज आमी सगळे पालखेन आमचे कुशान वयता कुशान आमचो आयज सून बरो धबाजन सारको सण चालू जाता आनी फाल्यां आमचो वाडदिवस आहा फाल्यां भक्तीजन जायते आता सांजे आमची तेजी वाडदिवसाची आनी त्याच नंतर मागीर परवां आमची नाटकां आसतली बाळू बाळू माम आसतले त्या नंतर पांच सात तारीख म्हण आसा आमचे प्रोग्राम आसतले दिपाडो आसतलो आनी इतर आनी आमचे कितें फॅन्सी ड्रेस आसतले मागीर चित्रकला आसतली आमचो म्हणटात पणजेकार हो ते आमकां स्पॉन्सर करता आनी आमच्या खुजवे पडवळ गांवांत इतलो उत्सव जाता की आमकां ह्या कुडवळ गांवांत खुजवेकारांक इतली उमेद येता की काल चार दीस जाले आमी गांवांत सारकें उमेदीन आहा आनी आमची तशीच दोन तारखे काल आमची गणपतीची मुर्ती स्थापना केल्ली आहा आयज आमी स साडे पांचांक सुमार आमी आयज गणपतीची स्थापना केल्ली आहा आनी हे भरपूर जायते भरपूर दबाज मेळाले आमकां खूब उमेद दिल्या आनी आमी आतां आयज भरपूर खूब आनंदान आहा आयज आमच्या सातेरी देवीची पालखी निकतीच भायर सरले चार पांच घरां जाल्या ह्या सव्या घरान आनी आतां उत्सव आख्खो दीस कितें कितें आसतलें कितें म्हणजे अशेंच प्रत्येक वार्शी प्रमाणे प्रत्येक घरान पुजा करतली पालखीची फळां कितें आसा तशें वाडटली आनी उत्सव भुरगे नाचत गाजत आख्खी वाट आख्खो गांव करतले कितें मागता देवी लागीं अशीच घर गृहस्थी बरी चलची भुरगेपणांक शिकप बरे बरे बॅलिस्टर जावचे आयज आमच्या गांवांत पालखी आसा उत्सव आनी आमी सगळीं बायलां उमेदीन हांगा हे पालखेक आमी सहभागी जातात आनी आमकां बरें दिसता जिवाक की आमच्या गांवांत कितें तरी उत्सव चल्ला आनी जाता आमकां बायलांक खूब उमेद भोगता आनी सगळ्यांक हे पालखेचो हे घेवचो आनी सगळ्यांनी देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांनी आमच्या पालखीच्या उत्सवाक हांगा खोर्जुव्यान येवचे कितें मागलां देवी देवी कडेन मागलां की सगळ्यांक आरोग्य सगळ्यांक आयुश्य हे सगळ्यांक बरें दिवचे सगळ्यांक अशेंच हांवें बरे भाशेन सगळ्यांक हे उत्सवाक हें करून सगळ्यांक बरो आशिर्वाद दिवचो हांव देवी कडेन इतलें मागतां आनी म्हाजें नांव उर्मिला उर्मिला सुरे हांव मुंबयसून हांगा येयला कारण आमचे आनंद विदक घर बांदला हांगा ते पालखे आहा म्हणून वटी करपाक ओके आनी कितें मागता देवी लागीं देवी कडेन मागता हें सगळें आपलें आरोग्य बुद्दी शक्ती ताका सगळें देवी नाका देऊन हें सगळें आपल्या कितले खोस भोगता तुमकां ही देवी येता म्हणल्यार देवी येता म्हणल्यार कितले खोशी आहा तुमी खूब खूब खोशी आहा हांव एकदम पयलेच वर्स आमचें आयज कितें आसा हांगा पालखी कितली खोशी भोगता आमकां खूब खोशी भोगता कितें आनी आमी वाट पळयता आमची केन्ना जाता काय म्हणपाक वाट
कितें मागता देवी लागीं तुमी? आमी मागता सगळ्यांक सुशेक आनी आरोग्य सगळें बरें भशेन सांगता. आमकां इतकी खोशी भोगता की आमच्या दारांत पालखी येता. वर्सान एकदां येता आनी इतली आमकां तिची आवड आसा. कितें मागता देवी लागीं? आमी देवी खातीर इतलें मागता की आमकां तिजो बरो आशिर्वाद आसचो वर्साचो. म्हाजें नांव दिशा धर्मा पाळणी. म्हाका हांगा येवन आतां लग्न जाल्लें म्हाजी एक 7-8 वर्सां जालीं. आमी हांगा शिफ्ट जाल्ले आमकां हय 4 वर्सां जातलीं, 4-5 वर्सां बरी भितर वतालीं. सो आमी हांगा येयलेले आमी दर वर्सा हांगा सकाळची एक उमेद कशी आसता, उजवाडांक उडटा, तयारी करता. कित्याक आमकां सगळ्यांत पयलीं येता न्ही पालखी हांगा. दर वर्सा अशें तयारी करतात आमी, अशी फुडें बी करतले. कितें मागतात तुमी देवी? देवी कडेन एक आमच्या गांवांतली देवी आसात, आमी इतलेंच मागता की सगळ्यांक देवीन असो आशिर्वाद दिवचो, सगळ्यांकडेन अशें लक्ष दवरचो, भुरग्यां कडेन जाणट्यां कडेन, आनी सगळ्यांक हो बरो आशिर्वाद दिवचो की सगळ्यांक बरे भशेन रावपाची ती एकामेका वांगडा बरे भशेन. तुवें मात प्लेन घालून आयला तर तूं? कांयच घालूंक ना. फूल ब्लँक आसा? फूल ब्लँक. आनी हाडपा कलर तूं? आनी हें करनाका, कितें डायरेक्ट हाड कलर. सिकरे Thank you.
आमचे ट्रेडिशनल पालखी आहा ती आमचे सत्तरी देवळासून भायस वता हे सायडीन वयता आनी मागीर सगळे गांवान भोंवन परत वयता. सो हांव खूश आहा तेंच्या वांगडा पार्टिसिपेट करपाक हांगा आनी टू पे माय रिस्पेक्ट्स एंड बी हियर पार्ट ऑफ दीस सेलेब्रेशन. दीस इज पार्ट ऑफ द विलेज सेलेब्रेशन आनी सगळें एकठांय जातात आनी सगळें एकठांय येतात म्हूण हांव भरपूर खूश आसा.